तू ये पुढे. मागील ग्रुप फोटो घेऊया. स्वतः असे घेऊन मागील ग्रुप फोटो. Power vested on me. I hereby declare that Sri Nicole Milton Marcus has been elected as the Sarpanch of Village Panchayat Velakanka. Thank you. Yeah. Under Rule 13, the power vested on me, I, Sri Shirish Kumar Tari, hereby declare that Sagar Shankar Singulkar has been elected as the Deputy Sarpanch of Village Panchayat Velakanka. पहिली लोकांची कामं कर. लोकांची कामं माझे एकूण किती गेलं. एक मिनिट लोकांची पेंडिंग कामा माझ्याकडे 4 ॲप्लिकेशन आता रिगार्डिंग आमचे मध्ये हा न्यूली इलेक्टेड डेप्युटी सरपंच सागर हिंगुटकर, एक्स डेप्युटी सरपंच दिगा कलंगुटकर, आमचे पंच मेंबर अशोक आर्लेकर अँड अदर पंच मेंबर विश्वास आर्लेकर, एक्स सरपंच and my mother Vanessa Marquis, ex punch member Santosh, Baba Anand, माझे सगळे सपोर्टर, बाबा रुपेश, गौरी, अमिता, नितीन, मेन सोशल वर्कर. तुमका सगळ्यांक इतलेच म्हणून सोदता, इट इज बिकॉज ऑफ युअर तुमकां लागून तुम्ही माझे विश्वास धरून म्हाका सरपंच निवडून हाडलेले आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. आयज म्हजे डॅडीचे खूब खूब उगडास येता. मिस्टर लेट मिल्टन मार्कस आनी ही वॉज 30 years सरपंच, सगळ्या खबर आसतलें. आनी म्हाजी आजी लेट टेरी परेरा, दोनी आमचे वांगडा ना, बट दे आर ऑलवेज विथ मी इन स्पिरिट, ब्लेसिंग मी, गायडिंग मी, and with their blessings and of course God's blessings, I look forward to serving the people of Velakanka. Thank you all very very much. Another few people I would like to thank is Honorable MLA Madam Delilah Lobo and her husband also, MLA of Kalangut constituency, Sir Michael Lobo, for their faith in me and for their support. They've always supported our panchayat, always helped us. Another person I would like to mention is Mr. Pratap Karab. He's been like a father to me. Him and his family, they've been with me in difficult times, so I would like to thank him also. Our panchayat staff and all my supporters who have been with me throughout. Our panchayat staff, because of them, this panchayat runs so smoothly. So I would like to thank them especially. And I would request everyone, all the NGOs, all our social workers, all the villagers, that आम्ही वांगडा रावन कामां करून घेवया. कितें उरलेले डेव्हलपमेंट ना, कितें कामां उरले ते सगळे वांगडा रावन काम करून घेवया. तेन्नाच आमचे गांव बरें उरतले आनी बरें जातलें. थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच.
नुकतेंच हे जालें इलेक्शन जालें सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच. म्हाका डेप्युटी सरपंच करपाक मोलाचो वांटो दिला. तशेंच आमचो अशोक आल्लेकर, विश्वास आल्लेकर. पण म्हाका एकूच सांगूंक सोदता, अशोक आल्लेकराचो इतको प्रेशर आसलो ताका ओडपाक करपाक, पण तो आमचे खंबीरपणे फाटीं रावलो. तशेंच दिगाचें ताका बरें गायडन्स आसलें, तशेंच विश्वास आसलो. हे गायडन्सा प्रमाणे एकाच झुटीन आमी एक कडेन रावले आनी हें कार्य करून हाडलें. हांव मागता लोकां कडेन सगळ्यांनी एक झुटीन काम करचें. स्पेशली म्हणटा सरपंचाक, कोणाची इनकम वाडोव नाका, कोणाची रेग्युलर कसली कामां जी झटपट करून दी. आमी ताका पयलींच सांगलां, आतां 10,000ची इनकम येयली आहा, स्टॅम्प करपाक दिला, जबरदस्त कर. कोणाचें हाडोवपाचें ना, कसलेंच काम हाडोवपाचें ना, बारीक बारीक. जे कारणान पयलीं कितें जातालें, येताले सरपंच सुद्दां बरी आसली, वायट ना, कोण तिसरो कोणी सांगताले हेजें काम करनाका तेजें काम करता. तशें जावंक फावना. आमी सुद्दां आतां फुडें पंचायत जातलो, अशोक आसतलो, आमचो दिगा आसतलो, हे आसतलो, सगळ्यांची कामां स्मूथ जातली, सगळें डेवलपमेंट जातलें. आतां तितकेंच सांगलां, पावसा पयलीं सगळ्यांची कामां जावची म्हणजे ताका एक्सपिरियन्स आहा. तुजो माये आसली पयलीं सरपंच, मिल्टनूय आसलो तेन्ना सरपंच पयलीं आसलो, आनी आतां तें जाला. म्हाजो बाबा आसलो शंकर, म्हाजी आई आसलेली. पण मेन म्हणटा तूं हे उपसरपंच करपाक तिका अशोक जे पळय म्हाजे खंबीरपणे रावले फाटीं आनी विश्वासू आहा. आनी अशें सांगून सगळे पत्रकारांक आनी सगळे स्टाफ आमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी असो आमचो गांव फुडें उद्दार जावचो. थँक्यू. ताका पयलीं मनांत हांव नमन करता. तेचे कृपेन आनी गांवच्या लोकांच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान आयज आमच्या वेल्ला काणका पंचायतीन आमचे सारके धडाडीचे निकोल मिल्टन मार्कीस हे सरपंच जाल्ले आसा. आनी सागर शंकर लिंगूडकर हो डेप्युटी सरपंच जाल्लो. तशेंच म्हाजे सहकारी अशोक आल्लेकर, विश्वास आल्लेकर. आमी खुबशे लोक आमचे कडेन येताले, कितें चल्लां म्हणटाले, करा मरे कितें तें अशें खुबशे. आनी हे म्हाका दिसता आयज हे जे घडोवन येयलां ते लोकांच्याच आशिर्वादान, तेंच्याच कृपेन म्हणपाचें. हांव हांगा जमयल्ले सगळे आमचे वेल्ला काणकाचे नागरीक हांकां बी आमकां सपोर्ट केल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडेंय तेंच्यांनी आमकां असो सपोर्ट करपाचो. तशेंच आमचो पंचायतीचो स्टाफ खंय सांगताले बाबा अशें अशें आसा म्हणून. कित्याक आमी हांगा हांव जेन्ना डेप्युटी जाल्लो तेन्ना विनाकारण हांव फुटलो म्हणून लागलो, गेले म्हणून हांव रावतलो कळ्ळें. आनी म्हाजेर हो विश्वास ताका अशी बेस कळ्ळें. हांव डेप्युटी आसतना सगळे पंचायत कितलीशींच वर्सां आसली कळ्ळें ना. आमी कितें तरी केलां दिसता, कोणा कडेन वच हें वच इतलें. आतां आमी आतां हेचे फुडें हांव मागता आमच्या पंचा कडेन, डेप्युटी कडेन, म्हाज्या बाकीच्या मेंबरांक कडेन कितें फाटल्यान हेणी केलां तशें करपाचें ना, कितें तरी बरें करपाचें. लोकांनी फुडें म्हणूंक जाय खऱ्यांनीच हें बरें आसलें. कित्याक अशें खूब जाण म्हणटा, तुमी म्हणटा व्हडल्या व्हडल्या खडपां उडयल्यात मरे म्हणटा. आतां ते खडपां कशी कितें जाली विरगाळी तें आमी नकळटा, ते भिवूच जायना कोण. सगळं तुमकां रिपोर्टरांक सगळ्यांक आयज तुमी हांगा येयल्या सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा. There are various issues that we're going to look into, and our main focus is going to be on the development. As somebody was saying now, the drains, all the pre-monsoon works, that will be our main focus. And whatever development works are pending, we will talk to our MLA and we will get that also done as soon as possible. And also, you all must be knowing MLA of Kalangur constituency, Sir Michael Lobo. He has promised us, and it's almost ready, a brand new garbage truck. So I think that also will solve a lot of problems which we are facing. Our old truck, which he only had given us, it was a little old and outdated. So now he has promised us a new truck. Along with the local MLA, you will Yes, go yes, yes. सगळे दिसतं ना.
मुडकर हांव आयज वेल्ला काणका पंचायतीन न्यूली फॉर्म सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच जाला. हांव तांकां अभिनंदन करता, सरपंचाक आनी उपसरपंच आनी तेच्या वांगडा चारू वांगडी आसा तेंचें सुद्दां अभिनंदन करता. ह्यो कित्याक जालें तें म्हाका खबर नासा. हे लोकांनी बदल केला. म्हाजे असलो मनीस, हांव ह्या पंचायतीन ना, पण एक ग्रामस्थ म्हणून म्हाजे कडेन 4 एप्लिकेशनां येयला रिगार्डींग इट इज कसली एप्लिकेशनां ही कसली रेजिडेंट दिवपाक जाय म्हणून. आनी तांकां पयलेंच सांगलां, सरपंचाक आनी उपसरपंचाक सांगलां की पयलो अभिनंदन केलें तेंचें, आनी पयलें कितें आसा लोकांची कामां आसा ती पयलीं करा. जशें आमचे आमदार दिलाला मायकल लोबो शिवोलेचे आमदार आसा, ही जे काम आसा पळय हेजे कामाचे बद्दल लोकांनी पळोवपाचें, तिचे कामा बद्दल कांयच डावट ना. तशें हांकां सांगलें आनी सरपंचाक डेप्युटी सरपंच आनी तोच मेंबरांक सांगलां बेगींतल्या बेगीन. आतां टफ डिसिजन म्हणल्यार पावसाळो सुरू जाता. पावसाळ्यांत ही ड्रेनेज आसा, लोकांची कितें कामां आसा ही पयलीं करपाक जाय. दुसरी गजाल म्हणल्यार पावसान आमचे कडेन 5 नाल्यार 6 स्टाफ एक स्पेर आसूंक जाय. कितें लायट धर पडली, कितें पडलें जाल्यार खंयचे PWD नाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान घेवन कामां करपाक जाय आनी सुरळीत करपाक जाय, लोकांची कामां करपाक जाय. तुमी बाकीचे कितें करता ते करा, अपार्ट फ्रॉम इट इज सेपरेट, पण डेव्हलपमेंट गांवाचो विकास करपाक जाय. म्हाका दिसता हे 4 वा 4.5 वर्सां म्हाका दिसता 3 फावटी तरी पंचायत पडली, सरपंच उपसरपंच जालो, अविश्वास जालो. हेच्या फुडें जावंक पावना. सगळे मिळून कितले 9 मेंबरां तितले तशेंच आमदाराक घेवन हे सगळे सुरळीत काम जावपाक जाय म्हणून हांव परत एकदां तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. निकॉल मिल्टन मार्कीस आनी म्हजो भाव सागर शंकर लिंगूडकर आनी तशेंच तेचे सगळे दिगंबर कलांगूडकर, आमचो आल्लेकर आनी आल्लेकराक परत एकदां शुभेच्छा दिता.